मोगाच्या भावांनो आणि भयणींनो, तुमकां सुमेस्त सांग खरमेलीत ह्या जाग्यांचे नावी मोगाचो प्रणाम. कार्मेल प्रेरण देवाच्या उतराच्या नियाळाक परत्यान स्वागत. आज डिसेंबर महिन्याची 3 तारीख आणि आमी आदवेंदाच्या काळार आसां. आयच्या दिसा इगर्ज माता सांत फ्रांसीस सावेर हाची परब संभ्रमता. तशेंच इंटरनॅशनल डे ऑफ पर्सन्स विथ डिसेबिलिटीज. त्या खातीर आज प्रत्येक तरान आज कोणाक कुडीचें उणेपण आसा, अपंग आसात, तांचे खातीर प्रत्येक तरान आज आमी मागोवंक उडास दवरया. मोगाच्या भावांनो आणि भयणींनो, आयच्या दिसा सुनियाळ करचे खातीर आयच्या दिसाचें वाचपां आमी आयकुया. प्रत्येक जावन लुकाच्या सुवार्थांतलें वाचप आमी आयकुचें. अध्याय 10 वोळ 1 तावन 16 पर्यंत. लुका प्रमाणे जेजू क्रिस्तची शुभ वार्ता. त्या दिसांनी सुमयान आनी 72 जाणांक नेमले आनी आपूण वेसो आसलो त्या हर एक शेराक आनी हळ्ळेक तांकां दोगां लेखान आपणा मुखार धाडले. तांकां तो सांगूंक लागलो, पिकावळ येतेस्त आसा, पूण वावुरडी थोडेच. देखून पिकाच्या धन्या लागीं ताणें आपल्या पिकाच्या शेतांत वावुरडी धाडच्याक मागा. वसा तुमी, पूण सत्राय करा. सुण्या वागता मोदे शेळयांक धाडलेले बरी हांव तुमकां धाडटां. वाटेर चिरी जावं, बुती जावं, वांडो जावं व्हरी नाकात. वाटेर कोणाकी सलाम करूंक राव नाकात. खंयच्याय घरांत तुमी रिगतना पयलें अशें म्हणा, समाधान ह्या घराक. समाधान आशेतलो मनीस थंय जियेता जाल्यार तुमचें समाधान ताचे थंय रावतलें. नांतर जालें तुमचें समाधान तुमकांच पाटी येतलें. त्याच घरा तुमी रावा. ताणी दिल्लें खाया आनी पियेया, कित्याक वावुरड्याक ताची मजुरी फावो. देखून घरां मेळची नाकात. खंयच्याय शहरांत तुमी रिक्षात आनी लोक तुमकां येवकार दीत जाल्यार तांणी कितें वाडलां तें जेवा. थंय आसलेल्या पिडेस्तांक गूण करा आनी देवाचें राज्य तुमकां लागीं पावलां म्हणून तांकां सांगा. देवाचें उतर हें, वखाणी तुका क्रिस्ता. जेजू क्रिस्त थंय म्हज्या मोगाच्या भावांनो आणि भयणींनो, डिसेंबर म्हयन्याच्या पयल्याच्या दिसांनी आमी आसां. तशेंच आदवेंदाच्या काळाच्या पयल्या हप्त्यांत आमी आसां. आदवेंताचो काळ सोम्याच्या येण्याक तयार करचो. सोम्याक आमच्या काळसांत आमच्या घरांनी स्वागत मागचो काळ हो जावन आसा. आनी त्या देखून मोगाच्या भावा आनी भयणींनो, थोड्या दिसा आदीं आमी आयकल्ले प्रमाणे ह्या दिसांची वाचपां आमकां आमी कशें सोम्याच्या आध्यात्मीक येण्याक तशेंच ताच्या चारित्रीक येण्या विशीं नियाळ करूंक पुराक जावन आसात म्हणून आमी समजून घेतलां. आनी आज आमकां सांत फ्रांसीस सावेराची परब, सोलॅमनिटी ऑफ सेंट फ्रांसीस झेवियर आसले वरवीं वाचपां इल्लीं बद्दल्यांत. तरीकी आमी आज आयकल्लीं वाचपां वा आज आमचे मुखार पवित्र सभेन दवरलीं वाचपां आमी कशें क्रिस्ताक साक्ष जावयेत, कशें आमी क्रिस्ताचे मिसां मुंदरसून व्हरयेत म्हणल्या विशयांत आमकां शिकयता आनी आमकां तशें जावंक आपोवन दिता. मोगाचे न्हू, सांत फ्रांसीस सावेर गोंयचो सायब कितें आमी गांवांत म्हणटा,
ताची आज परब. पयसिल्या स्पेन गांवांत हावियर म्हणल्या गांवांत जल्मोन जेजुइतांचो स्थापक जावन आसल्या सांत इग्नेशियस लोयोलाचो सांत इनास हाचे तावन आपोवणे मेळोन भारताक आयिल्लो आनी भारतांत प्रत्येक जावन गोंयच्या प्रदेशांत ताचे उपरांत श्रीलंका आनी चायना अशें एशियाच्या जायत्यांक क्रिस्ताची वळख दिल्लो फामाद सांत फ्रांसीस जावेर. ताणें केल्लीं कामां, ताणें केल्ली सुवार्ते खातीर ताणें काडिल्ले कश्ट मानून घेवन आज पवित्र सभा ताका पेट्रन ऑफ द मिशन्स, मिसावांचो वा मिशनरीचो पात्रोन म्हणून आपयता. जायते क्रिस्ता खातीर ताणें सोंसलें, जायते क्रिस्ता खातीर ताणें केलें आनी त्या देखून आमकां हर एकल्याकी तो मोगाचो जावन आसा. मोगाचें न्हू, आज त्या देखून मिसांव सांत फ्रांसीस जावेरान आमकां शिकयलां आनी जें कितें आज त्या 3 वचपांत आमकां मेळ्ळां तें लिसांव थोडें आज हांव ते मुखार दवरया. 3 संगती मोगाच्या भावा आनी भयणीनो आज आयची लितुर्जी आमच्या मुखार दवरता. पयल्यान पयलें जेरेमिया प्रवादीच्या पुस्तकांतलें वाचप आयच्या दिसा आमी आयकता. जेरेमिया प्रवादी आपणाक मेळिल्लें मिसांव इल्लें भियाण नरगोवन सुकोवचे प्रयत्न केल्ले बरी आमकां थंय भोगता. पूण केन्ना सर्वेस्पराक ताचें मन कळटा, सर्वेस्पर ताका धैर्य दिता, घटाय दिता आनी म्हणटा हांव एक भुरगो अशें म्हणूं नाका. जांचेशी हांव तुका धाडटां तांचेशी तुवें वचोंक जाय. जें हांव तुका परमयतां तें तुवें सांगोंक जाय. तांकां भियेनाका, कित्याक तुजी राखण करूंक हांव तुजे सवें आसां उलयता तो सर्वेस्पर. मोगाचें न्हू, आमकां सुवार्ता प्रगट करूंक ऑप्शन ना. वी हॅव नो चॉयस म्हणून ही उतरां सांगतात. तूं सुकोवन घेवचे प्रयत्न करनाका. हांव एक भुरगो म्हणून तूं सांगोना साय, म्हाका उलोवंक कळना, म्हाका जाणवायना आनी कितें करचें म्हणून हांव कळना म्हणून सांगनाका. कित्याक तुका सांगचें तें ऑप्शन ना. तुका हांवें आपयला, तूं म्हजो सेवक. आनी हेंच चिंतप मोगाच्या भावा आनी भयणीनो सांत पाऊल कोरिंथकारांक बरयल्ल्या पयल्या पत्रांत आमकां सांगता. पूण एक फरक आसा. जेरेमिया प्रवादी देवाच्या पोण्यान तावन सुकोवंक प्रयत्न करता, तो निबां खाराणां दिता. पूण सांत पाऊल दुसऱ्यांत चिंतप आमच्या मुखार दवरता. तो म्हणटा हांव सुवार्ता प्रगट करता वय, पूण हे विशयांत वडवीक उलोवंक म्हाका कसलेंच इडना. हें काम करचें म्हजो कायदो. आनी मुंदरसून तो म्हणटा ऐका मोगाच्या भावांनो आनी भयणीनो, सुवार्ता प्रगट करिना जाल्यार हांव खरोच निर्भागी. सुवार्ता प्रगट करचें म्हणजे हक्क. इट्स माय ड्युटी. And I should be proud of becoming a witness to Christ. जेरेमियाक ऑप्शन नासलें, पूण सांत पाऊलाक a option becomes a duty. ताचें काम, ताचें हक्क. कित्याक हें काम आनी कित्याक हें हक्क. मोगाच्या भावा आनी भयणीनो, सांत पाऊलक क्रिस्ताचो अनुभव आसलो. He had experienced Christ. क्रिस्त कितें सोम्याचो अणभव ताका मेळ्ळो
आणि तो अणभोग मोगाच्या भावा आणि बहिणीनो इतको पावरफुल तो जावन आसलो की इतलो बळादीक तो जावन आसलो की ताका तो आपणा भितरच दवरूंक जालो ना. तो संतोषू ती कुशालाई ताणें दुसऱ्या लागीं वांटून घेवंकूच आसलें, जायजेच आसलें. आनी त्या देखून मोगाच्या भावा आनी भयणीनो, मिसांव देवाचें उतर, देवाचो मोगू, देवाचें बोगसाणें परगट करचें एक संतोषाचें काम. इट्स अ जॉय, इट इज अ हॅपीनेस. पूण कोणाक तो अणभोग जावना, फॉर देम इट बिकम्स ए पेन. कोणाक क्रिस्ताचो अणभोग ना, कोणाक क्रिस्ताचोन खऱ्या मोगाची वळख जावना, तांकां शुभ वर्तमान परगट करचें कश्टाचें जाता, एक खुरिस्तो जाता. त्या देखून मोगाच्या भावा आनी भयणीनो, आयच्या सुवातेंत आमी जेजून 22-70 लोकांक आपोवचे विशयान आयकलां. आनी थंयसर एक वाक्य मोगाच्या भावा आनी भयणीनो आमी समजून घेवंक जाय. मिसांव काम आमकां दिलां तें खरें, पूण सोम्यान आपणाच्या जबाबदारांतलें चुकोवन घेवचे खातीर, चुकारी मारचे खातीर, आपणाचेर आसलें तें वोजें निसरावन घेवचे खातीर मिसांवाचें काम आमकां दिवंक ना. त्या देखून सुवार्ता म्हणटा, आपूण वेसो आसलो ते हर एका शाराक आनी हळ्ळेक तांकां दोगां लेखान आपणा मुखार धाडलें. मोगाचें न्हू, आपुणूच सो आसा तो जागो, आपुणूच सुवार्ता परगट करूंक आसची ती सुवात त्या जाग्याक, त्या हळ्ळेक, त्या शाराक सोम्यान धाडलें. जर आमी वचनातल्या सोमी येतो. त्या देखून आमी चिंतचे नाका सोमी आमकां लोटून पयस रावन भायर पळयता. ना, ताणें आमकां सांगलां कशें आसात. सकडी तुका स्वागत करचे नात, थोडे तुका खेणटले, थोडे तुका बेंडटले, थोडे तुका कश्ट दितले, पूण हांव तुजे संगत आसा. आनी त्या देखून म्हणटा, तुमकां सत्राय करा, सुन्या वखटा मदें शेडयांक धाडिल्ले बरी हांव धाडटां. पूण हांव धाडटना म्हज्या नांवान वचा, म्हज्या नांवान वचा. तुमच्या शात्याचेर, तुमच्या बदकाचेर, तुमच्या आस्तीचेर बी तुमी पातयेवन रावा नाकात. त्या देखून वाणो जावं, बुती जावं, चिरी जावं व्हरी नाकात. ती तुमकां गरज ना. कित्याक क्रिस्ताक आमी घेवन वचोंक जाय. जर क्रिस्ताक नासतना चिरी, बुती, वाणो आमी घेवन गेले जाल्यार आवर मिशन विल बी अनसक्सेसफुल. पूण जायते पटी अशेंच घडटा. आमी चिरी व्हरतां, बुती व्हरतां, वाणो व्हरतां आनी क्रिस्ताक फाटीं दवरतां. क्रिस्ताक आमी घेवन वचना. आनी त्या देखून क्रिस्ताचो मोग आमी वांटोवंक शकना. त्या देखून मोगाच्या भावा आनी भयणीनो, आज सान फ्रांसीस सावेराचें जिवीत आमकां पळयतना, स्पेनांतल्यान थंय कितें घेवन आयिल्लो तें पळयतना हें लिसांव आमकां मेळटा. क्रिस्ताक तो घेवन आयिल्लो, क्रिस्ताचो मोग तो घेवन आयिल्लो, क्रिस्ताचें जिवीत, क्रिस्ताचें लिसांव तो घेवन आयिल्लो. आनी हें आज ताणें गोंय गांवांत, गोंयाच्या त्या राज्यांत ताणें प्रसार केलें. आनी अजुनूय ताचो उडास आमचे थंय आसा. मोगाच्या बाबा आनी भयणी, फ्रांसीस सावेर भविश्य आमकां भोव मोगाचो सांगता. सांत कित्याक? कित्याक? कारण कित्याक ताची कूड आमच्याच गांवांत आसा. ती अजुनूय कुसोवंक ना. आनी जायत्यांनी आमी त्या कुडीक पळयलां. निर्जीवती, पूण कुसडाय ताका लागूंक ना. एक अजाप आमच्या दोळ्या मुखारच आमी आसा. आनी आमी थिंग गेल्ले वेळार मोगाच्या भावा आनी भयणीनो,
कूड पळोवन सर्वेस्पराक जावं अर्घा म्हणून सांगून सान फ्रांसिसाक देवाक खातीर देवाक आमी अर्घां दिवन केदें वाचप केदें म्हटलें हाच्या म्हणून हाकरेवन फाटीं आयल्या जावंक पुरो. एक सवाल कोणेपणी आमचे मदें एकल्यान फ्रांसीस सावेराची कूड पळोवन त्या कुडीत पळोवन सवाल केल्लें आसा की म्हाकाय कित्या अशेंच जावंक नजो, हांवें कित्या अशेंच जावंक नजो. बहुशा हे सवाल आमकां येवंक ना, हे सवाल येवंक ना. पूण आज हे सवाल मोगाच्या भाव आनी भयणीनो सान फ्रांसीस सावेराचें फेस्त करतना येवंक जाय. कित्याक आयचो संदेश हो जावन आसा क्रिस्ताचें मिसांव परगट करचे खातीर सान फ्रांसीस सावेरान काडिल्ले कश्ट ताणें काडिल्ले ती वावंट आमचे मुखार आसा आनी आमकां हर एकल्याक हेंच आपोवणें मेळ्ळां. मिसांवाच्या आयतारा मात्र मिसांव विशयान चिंतून एलामाक रावून घरांत थोड्यो वस्तू हाडून त्यो इगर्जेक दिवन थोडी खाणीक अर्पून म्हजें काम जालें इतल्यात संपलें आनी येवच्या वर्सा मिसांवाच्या आयतारा पळोवया वचून उरल्यार म्हणून आमी चिंतलें जाल्यार मोगाच्या भावान भयणीनो त्या मिसांवाच्या आयताराक अर्थ ना. तो मिसांवाचो आयतार मिसांवाच्या कामाक कुमोग करूंक असो एक अवकाश, पूण मिसांव म्हजें जावंक जाय. हो शब्द क्रिस्तांव आनी मिसांव, क्रिस्त हांव आनी मिसांव, मिशन हांव, हें हांव जावंक जाय मोगाच्या भावान भयणीनो. म्हजें तें क्रिस्त आसा आनी त्या क्रिस्ताचें मिसांव म्हजें जावन आसा आनी मिसांवाक आनी क्रिस्तांवाक हाका फरक ना, दोनी एकच तें. जर हांव क्रिस्तांव हांव मिसांव करतां, जर हांव मिसांव करतां हांव क्रिस्तांव जावन आसा. आनी कशें जालें मिसांव? मिसांव क्रिस्ताची बरी वळख, क्रिस्ताची खरी वळख, क्रिस्ताचो मोग हांवें वांटचो. क्रिस्तांव करचें न्ही, हांवें परगट करूंक जाय क्रिस्ताक. जें कितें जेजून सुवातेन सांगलां तें सगळें म्हज्या जिवितांत हांवें करूंक जाय. पिडेस्तांक गूण करचें, कोणाक कश्ट आसा तांकां आदार दिवचो, कोणा लागीं भलायकी बरी ना तांची भेट करची. एका उतरान सांगचें जाल्यार मोगाच्या भावान भयणीनो कितें क्रिस्तान केलें, खंयच्या खातीर क्रिस्त रावलो तें सगळें आमी करचें. आनी आमी मिसांव संपूर्ण जालां जाल्यार तें निमाणें वाक्य आमी आयकूंक जाय. देवाचें राज तुमकां लागीं पावलां. बेजाराई, निरासपण, अक्रांदर पयस गेला, मोग मैपास सुडका लागीं आयल्या. आनी हेंच जावन आसा मोगाच्या भावान भयणीनो नातालांचें फेस्त. इम्मानुएल, देव आमचे सांगाता आसा आनी हेंच आज संवसाराक आमी परगट करूंक जाय. आज संवसार बेजारान आसा, कश्टान आसा, जायते कश्ट आमचे मदें आसात आनी क्रिस्त आयलो ताचे खातीर आमचे दुबळी काय पयस करूंक म्हणून आमी चिंता जाल्यार आमी सुकल्या. आमची पिडा उणय करूंक गुस्स म्हणून तो आयलो जाल्यार आमी सुकल्या. क्रिस्त आयलो आमकां संतोष दिवचे खातीर. समाधान तुमचे सगळें आसो, समाधान ह्या घराक, समाधान ह्या व्यक्तीक, समाधान ह्या समाजीक, समाधान ह्या संवसाराक. हें समाधान दिवचे खातीर क्रिस्त आयलो आनी हें समाधान मोगाच्या भावान भयणीनो वांटचें काम आज तुजें थावन आनी म्हजें थावन जावन आसा. आनी फ्रांसीस सावेरान इतलेंच केल्लें जावन आसा. क्रिस्ताचें समाधान, क्रिस्ताचो मोग, क्रिस्ताचें बोगसाणें ताणें वांटलें आनी आज मोगाच्या भावान भयणीनो हेंच आमी करया. सान फ्रांसीस हाच्या मजतीन आमी हर एकलो आनी हर एकली सुखान आसतना एक मिशनरी जावया. क्रिस्ताचो मोग
पासारची बळादीक हातेर आमी जावया आनी खंयसर आमी सुरू करूंक जाय. खंयसर आमी सुरू करूंक जाय. पयल्यान पयलें म्हज्याच कुटुंबांत. Let my family be the first place where I begin to spread the gospel of Christ. मोग असो, भोगसण असो, शांती असो, समाधान असो, मोग हांव वांटूंक आमच्याच कुटुंबान आमी प्रयत्न करया. पयलें ताचे उपरांत संवसारांत, ताचे उपरांत आमच्या वाठारांत, आमच्या सत्तुरांत पयसुची गरज ना. पयसुची गरज ना. आनी जशें तशें जाल्यार मोगाच्या भावांनी भयणीनो, हो संवसार एक नवें रूप घेतलो आनी जें कितें आमी आशेता तसलो संतोश, तसली समाज आमकां हर एकल्याक मेळटली. हेंच जावन दी म्हणून आज प्रत्येक तरान आमी मागया. भाऊन आनी भयणीनो, आयच्या किर्तनाचो श्लोक असो आसा: सर्व परजांक सर्वेस्पराची विचित्रां कळया. सान फ्रांसीस सावेराचे फेस्त आज आमी आचरण करतना तो सर्व मिशनरींचो पात्रोन. आपूण जावन गांवान गांव वचून देवाची सुवार्ता परगट केल्लो, लोकांक क्रिस्ताची वळख दिल्लो व्हड मिशनरी. अशें आसता आमकां आसची जबाबदारी मानून घेवन जेजूची वळख हेरांक दिवची आमची मुळावी जबाबदारी आमी पाळची वाजबी जावन आसा. मिशनरी देवाची खबर हेरांक दिवची म्हळ्यार जेजू खंय जल्मल्लो, ताणें कितें केलें, कितें शिकयलें हें सकट सांगचें न्ही. बदलाक म्हाका जेजूचो अनुभव कसो जालो, जेजून म्हज्या जिवितांत कितें केलें, हें जावन आसा आज आमी करीचे जाल्लें मिशनरी काम. न्हय तो तशें, न्हय तो अशें, तो थंय गेलो, ताणें हें केलें तें केलें. बदलाक म्हाका जेजूचो अनुभव कसो जालो. मागदलाच्या मोरयेन म्हणलें इतलेंच, हांवें जेजूक पळयलो. तर असलें मिसांव करूंक हांव आनी तूं तयार आसा. जर हांवें जेजूक पळयला म्हूण हांव सांगूंक तयार आसा जाल्यार जेजूक न्ही जा की हांवें पळयला. जेजूचो अनुभव म्हज्या जिवितांत जाला. असलें मिसांव करच्याक देवाचो आदार मागून हें किर्तन आतां आमी मागया. श्लोक: सर परजांक सर्वेस्पराची विचित्रां कळया. सर परजांक सर्वेस्पराची विचित्रां कळया. सर्वेस्पराक एक नवें गीत गाया. भूनिवासिनो सर्वेस्पराक संदिग्धां गाया. परमेश्वराक हरसिया, ताचें नांव वाखणा. सर परजांक सर्वेस्पराची विचित्रां कळया. ताचें तारण दिसपडतें गाजया. जनांगा मदें ताची महिमा परगट करा. सर परजांक ताची विस्मितां कळया. सर परजांक सर्वेस्पराची विचित्रां कळया. परजा लोकांनो, देवाक नमस्कार करा. पदवी आनी महिमा सर्वेस्पराची म्हणून हरसिया. ताच्या नांवाक फावो त्या गौरवान मान बागया. सर परजांक सर्वेस्पराची विचित्रां कळया. सर्वेस्पोर एकलोच राजा म्हणून राष्ट्रांक गजोवन सांगा. प्रितूम ताणें थीर केल्या ती बिलकूल हालची ना. सर परजांची न्यायमितिकाल तो जडती करतलो. सर परजांक सर्वेस्पराची विचित्रां कळया. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आतां आनी सदां सर्वदा. आमेन. मोगाच्या भावा आनी भयणी, आज प्रेस्तार बळो जेजूक मान कसो दीस जावन आसा. एक घडी आमी आमचे दोळे धांपया आनी आज प्रत्येक तरान आमी मागया आमचेच पासोत. क्रिस्ताचो अनुभव म्हाका मेळ्ळा आनी क्रिस्ताचो हो अनुभव हांवें दुसऱ्यांक वांटूंक जाय. त्या देखून गरजेचें बोळ, गटाई, धैर्य तस्सो सोमी जशें ताणें फ्रांसीस सावेराक दिल्लें तेंच आमकां हर एकल्याकी दिवं दी म्हणून एक घडी आमी मागया. सांगातास आज
सक्कडी डिसेबिलिटीज तावन कस्टोंच्या अपंग जावनाच्या कुडीच्या विश्व्यांच्या तत्वारा वरवीं कस्टोंच्या सर्वां खातीर मागचो दीस जावन आसा. जर आमच्या कुटुंबांत वा सेंबरा आमच्या वळखीच्या मदें कोणी आसा जाल्यार सफरींग फ्रॉम फिजिकल डिसेबिलिटीज हांचे खातीर एक मोगाण मागणी भेटोवया. कश्ट तांकां आसात. आमचे बरी दवोवंक केळोवंक उडोवंक हांच्यान जायना. आमचे कश्ट आमकां थोडे फावटी समजनात. पूण आज तांचे खातीर आमी मागया आनी आमचे थावन कितें करूंक जाता तांकां सहकार दिवंक आदार दिवंक तें करचें प्रयत्न करूंक गरजेची कृपा बळोक जेजू तुका आनी म्हाका दिवन दी म्हूण हे घडी मोगाचें न्हू आमी सांगता मागया. बाळोक जेजूचे नोवेन बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन. मनशाच्या भुरग्या सांगाता रावसो म्हजो संतोष म्हणटा सोमी. जेजू मनशाचो इश्ट जावन जियेलो. सर्व तरांच्या गरजांनी तो मनशांक पावलो. पिडा गूण करून दैवीक वैज म्हणलें नांव ताका फावो जालें. नेणाऱ्यांक शिकयल्लो जेजू मेस्त्री म्हूण नांवाडलो. आतां ताच्या बाळपणांतावन मनशांक तांच्या सर्व गरजांनी तो पावता. राग असो जेजू बाळोक म्हणटा, कितलो चड तूं म्हाका मान करताय तितलें चड हांव तुका आशिर्वाद दितां. आमच्या तेसावां खातीर मागया. प्रार्थुया. ये बागेवून जेजू बाळका, तुजी सर्व पदवी आच्या पितरान उगडापी केल्ली आसता आनी तुजो हात बेसांव दिवंक उखललो आसता. तुका पातयेणेन उलो मरतल्या सकडांक दयेन आयक आनी तुज्या बेसावांनी भर. आमेन. आमच्या बापा सर्गींच्या तुझे नांव पवित्र जावं. तुझे रास आमकां येवं. तुजी कुशी सरगार जाता तशी संवसारान जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षितांव तशें आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. आमेन. आमच्या बापा सर्गींच्या तुझे नांव पवित्र जावं. तुझे रास आमकां येवं. तुजी कुशी सरगार जाता तशी संवसारान जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षितांव तशें आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. आमेन. आमच्या बापा सर्गींच्या तुझे नांव पवित्र जावं. तुझे रास आमकां येवं. तुजी कुशी सरगार जाता तशी संवसारान जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षितांव तशें आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. आमेन. नमान मुरये कुरपेन भरल्ले सोमी तुजे सांगाता. स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुजे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मोरये देवाचे माये, आम्हा पापियां खातीर विनाती कर आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. आनी देवाचो पूत मुनीस जालो आनी आमचे मदें जियेलो. आनी देवाचो पूत मुनीस जालो आनी आमचे मदें जियेलो. आनी देवाचो पूत मुनीस जालो आनी आमचे मदें जियेलो. आनी देवाचो पूत मुनीस जालो आनी आमचे मदें जियेलो. आनी देवाचो पूत मुनीस जालो आनी आमचे मदें जियेलो. आनी देवाचो पूत मुनीस जालो आनी आमचे मदें जियेलो. आनी देवाचो पूत मुनीस जालो आनी आमचे मदें जियेलो. आनी देवाचो पूत मुनीस जालो आनी आमचे मदें जियेलो.
आनी देवाचो पूत मनीस जालो, आनी आमचे मदें जियेलो, आनी देवाचो पूत मनीस जालो, आनी आमचे मदें जियेलो, आनी देवाचो पूत मनीस जालो, आनी आमचे मदें जियेलो, आनी देवाचो पूत मनीस जालो. आनी आमचे मदें जियेलो. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदीं तशीच आतां आनी सदां सर्वदां. आमेन. जेजू बाळका आमचेर बेसांव घाल. आनी आयक आमचे मागणे. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदीं तशीच आतां आनी सदां सर्वदां. आमेन. जेजू बाळका आमचेर बेसांव घाल. आनी आयक आमचे मागणे. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदीं तशीच आतां आनी सदां सर्वदां. आमेन. जेजू बाळका आमचेर बेसांव घाल. आनी आयक आमचे मागणे. ये अजापांच्या बाळोक जेजू, आमच्या बेजार काळजांचेर एक काकुळतीची दीस घाल म्हूण तुजे मुखार सरपडोवन आमी मागतांव. तुजे इतलें बिरमोतीन भरिल्लें मोवाळ काळीस आमची मागणी स्विकार करून दी आनी इतल्या अत्रेगान मागची कृपा आमकां दिवं दी. काड आमचे वयले सर्व कश्ट आनी निरासपण, तुजी कुमूक आनी बुजावण आमकां धाड. बापा आनी पवित्र आत्म्या सांगाता आमी तुका वर्णुच्याक सदां सर्वदां. आमेन. अर्गा मागणे. ये बोव उद्दार बाळोक जेजू, तुजे मुखार आमी सरपडटांव. तुवें आमकां दया केल्ल्या येद्या व्हडा उपकारा खातीर आमची अर्गां पेटोवंक आमी आयल्याव. तुज्यो काकुळटी आमी वर्णितल्याव. तूं जावन आसाय आमचो देव, रचणार आनी सांबाळणार. आमची सगळी पातयेणी तुजेर आमी दवरतांव. तुज्या आजापाच्या इमाची मरिफात तुजी भक्त सगळ्यांनी विस्तारून दी. सर्व लोक तुज्या बाळपणाक मान दिवन दीत आनी तुजी कळनातली दैवीक मजत जोडून दीत. सर्व स्तुती आनी महिमा जावं तुका बाळोक जेजू. आमेन. देवाचो आशीर्वाद मागून घेवया. स्वामी जेजू क्रिस्त तुमचे सोवे रावो आनी तुमचे संरक्षण करो. तुमचे भितर तो रावो आनी तुमकां सांबाळो. तुमच्या मुखल्यान तो रावो आनी तुमकां वाट व्हरो. तुमच्या फाटल्यान तो रावो आनी तुमकां राखो. तुमचे वयर तो रावो आनी तुमकां आशीर्वाद दिवं. जो बापा आनी पवित्र आत्म्या सोबें जियेता आनी रास करता ससनाच्या ससनाक. आमेन. बापाचे, पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावे. आमेन. भावन आनी भयणीनो, आज जे कोण जल्मदिवस आचरण करतात तांचो सुमेस तांचो आमी उडास काडटा. जिविताच्या देण्या खातीर देवाक आमी अर्घ दित आसतना ताचे आशिर्वाद तुमचेर, तुमच्या कामाचेर आनी मिसावाचेर सदांच आसून दी म्हूण हांव मागतां. प्रत्येक जावन मेगन डिसोजा कुलशेकर तावन, फ्रांसीस मतायस मणिपाल तावन, वॉल्टर डिसोजा कुवेट तावन, जेसिंत रोड्रिगस मूडबिल्डे आतां कुवेट तावन, लूसी डिसोजा मीरा रोड मुंबय तावन, शारोन फेर्नांडीस कोल्वा गोवा तावन, शारोन फेर्नांडीस कोल्वा ही जिविताची 60 वर्सां आज संभ्रमता. तुमकां सुमेस्तांक ह्या दिसाचे सुभाशे हांव पाठयतां आनी देवाच्या विन्सनार आशिर्वादां आनी कृपा तुमचे वयर मागता. त्याच प्रमाणे बाप पीटर सेरावो हाचो व्हडदिचो दीस. सर्वेस्पर देव ताच्या मिसावांत ताका यशस्वी फावो करनी म्हणून आमचें मागणें जावन आसा. अनिता रेबेरो बाईंदर मुंबय आज
पवित्र स्नान घेतलेलो दीस संभ्रमता. सर्वेस्पोर देव तिचेर विंचणार आशिर्वादां वतुनी म्हणून आमचें मागणें जावन आसा. शारन फेर्नांडीस, कोलवा, गोवा ही 60 वर्सांचो आज जल्मदिवस संभ्रमच्या संदर्भी एका सेमिनेरिस्ताक पोसकें घेवंक चिंता. तिच्या बऱ्या मनाक आमी देव बरें करूं म्हणटा. आनी तुमचेर सुमेस्तांचेर देवाची विंचणार आशिर्वादां आमी मागता. परत मेळया. मोग आसूं.